आमच्यो डिफिकल्टीज आसा ह्यो क्लियर जावपा जाय, तो पर्यंत तुम्ही आन्सरला घालपा जायना. रातची 10 जावं नाल्यार 12 जावं, आमकां सगळे आमकां विचारपा जाय. हे पयलीं सांगता, आमी 32 दीस रस्त्यार बसता हांगा आंदोलन करपाक तुमचे खातीर, तुमची फालतूपणा खातीर, तुमची ह्या फोटिंगपणा खातीर, तुमचे हे फक्त हे चोरपाचे जे साधन आसा तेजे खातीर. हे डायरेक्ट सांगता, तेजे खातीर आमी 35 दीस बसल्या. आनी तुमी हांगा येयल्या पळय, हे जे मंत्री आहा पळय तेंची पोटां भरपाक हांगा येयल्या. तुमी लोकांची बरी करपाक येवना हांगा, तेंची पोटां भरपाक येयल्या. कळ्ळें? कोणाची बरी करपाक येवना तुमी, आमचे लोकांचे सगळे आसा तितले तुमी सगळे चोर, तुमी हांगा चोरपाक येयल्या हांगा. डायरेक्ट सांगता, जी तुमगे नॅशनल इन्स्टिट्यूटान जी हायड्रोलॉजी स्टडी केल्ली ही केन्ना केल्ली, खंयची वर्सां केल्ली, खंयची वर्सां केल्ली सांग. केन्ना केल्ली, खंयची वर्सां ही स्टडी, तुमी हे बरयलें तें खंयच्या वर्साची. जर आतां तुमी आमकां क्लियर करपाक बसल्या, जर तुमकां खबर ना जाल्यार कितें सांगता. नाही आम्ही बॅरेजाच्या रिलेटेड जे कितें आसा, अरे तेच तुगेले ना रे बॅरेज रिलेटेड. हांव कितें हें उलयता, तुवें जें प्रेजेंटेशन दिलां, तुमी जे लोकांक कितें दाखयलां तेच हांव क्लॅरिफाय करता न्हू रे. तुवें बरयलें हें, तेच तुका विचारता हांव कितें काय म्हणून हें केन्ना केल्ली. तो जो टोटल स्टडी केल्लो बुकलेट आमचे कडेन आसा. अरे तो आसा तो केन्ना ती सांग मरे. तूं स्टडी करूं येवना आयज. हांव 3 दीस बसलें स्टडी करपाक, 3 दीस जाले म्हाका स्टडी करता. तूं कितें घेवन येयलें तर हांगा, आनी तूं कितें क्लॅरिफाय करता आमगेलें. जर तूं क्लियर ना, तूं कितें क्लॅरिफाय करपाक येयला हांगा.